हो जो गांव आसा हो तातोड धार बांदोडा म्हणटा तो, आनी हांगा काही धनगरांची घरां आसा आनी तेंचो जो वेवसाय आहा तो बोकडां आनी ज्यो म्हशी आहा तांकां ज्यो पोसता आनी तेंचेर तेंचो तो पोट चलता. पण फाटले 15 दीस जाले हांगासर ह्या गांवांत बिबट्याचो सामको संचार चालू आसा आनी जवळ जवळ तेंची बोकडां 6 बोकडां सुमार घेवन गेल्लो आसा तो, आनी प्लस एक वासरूक आहा ते दात लागले आनी तेंच्यांनी बोवाळ केल्या उपरांत ते साल्वार जाले. बिबट्या लागून फक्त हांगा एक बोकडा घेवन व्हरता आनी एक बारीक रेड ती घेवन अशी मारता. बोकडा सो आतां कितले दीस जाले आतां जाले एक 15 दीस 15 दीस जाले म्हणून. सो कितली घरां आसा हांगासर तुमची? दोन टोटल. आनी लायट बीट तुमकां आसा हांगासर? लायट फक्त सोलर ती पंचायतीन दिल्ली. आनी तो कशें कितें मागीर डेली येवन व्हरता बोकडां? 4 दीस सोडटा आनी परत येता मदीं. केन्ना येयल्लो पुढची राती ते 2 दीस 3 दीस तिसरे दीस. आनी पाडकाकूय कितें हें केलां? ताका दात लायलो पाडकाक. मागीर तेका तुमी धांवन गेले उपरांत मागीर सोडले? धांवन सोडलो आनी गोरवां ताणी बसले गोरवां आनी बॉब मारली तेका तर कितल्यांक रातचे? सारको बघून येयली पयलीं 10:30 सारी रातचे 10:30. रातचो दिसाचो ना रातचो येता. पयलीं बीन असो येताली हांगासर काय? पयलीं ना ह्या दिसांनी पयलीं येत नव्हतो. इतले वर्सां हांगाच आमी म्हणटा केन्नाच येना. आतां तुमी फॉरेस्टाक बीन कळयलां? ना आमी आजून फॉरेस्टाक कळना. आतां बोकडी कितली येयली तुमगेली? बोकडे 4 येयले 2 बोकडे 2 6 जाणां टोटल 6. आनी वासरू? वासरू ते धरलो होते आनी लॉस कितले जाले टोटल? लॉस म्हणल्यार जाल्यार 4 बोकडे म्हणल्यार 20 आनी बोकडे म्हणल्यार 40. 70,000 लोक जालो. आनी ती बोकडां म्हणल्यार तांकां जवळ जवळ 70,000 रुपया लुकसाण जाल्लें आसा. आनी हो 4 दिसांनी ह्या गांवांत येता अशें तेंगेलें आसा. पयलीं खंय तांकां सतय नासलो पण आतां दर 4 दिसान तो येता. म्हाका दिसता फॉरेस्टाकूय तेंच्यांनी अजून कंप्लेंट केल्ली ना, पण फॉरेस्टान समज जर हांगा ट्रॅप जावं कितें लायलें जाल्यार ताका धरपाक हें जातलो. तातोड गांवच्यान प्रुडंटा खातीर विवेक प्रभू.